सर येवकार तुमकां. नमस्कार. मसाला आयल्यान यो. नमस्कार. आयज सांजावाच्यो परब्यो म्हणटा पळय त्यो हांव सगळ्या गोंयकारांक दिवपाक हांगा येयल्लो आसा. ही जी चर्च आसा ही सेंट जॉन दी बाप्तिस्ट हेजी चर्च. आता प्रश्न येता, जॉन दी बाप्तिस्ट कोण? जॉन दी बाप्तिस्ट येयलो कसो? मदर मेरीची जी मावस भयण आसलेली ती आफ्टर लॉंग टायम म्हणजे कितके तरी वर्सां उपरांत खंय ती प्रेग्नंट जाली. प्रेग्नंट जाल्या उपरांत मदर मेरी तिका मेळपाक गेली. तिका एंगान धरली आनी सांगलें की तुज्या घरान शांती येयली म्हणून. आता शांती म्हणजे कितें सगळ्यांक आमकां खबर आसा. आनी जेन्ना अशी धरली पळय तेन्ना तेजे मावस भयणीच्या खंय पोटान एक बायन उडी मारलेल्या सारको आवाज जालो, म्हणजे भास जालो. आनी 90 वर्साचे मदर मेरीचे मावस भयणीक हो संत जॉन दी बाप्तिस्ट जालो. आता जेन्ना तेजो जल्म जालो तेन्ना एक बरे प्राणाचो एक बरे वारे येयले. एक बरो मनीस ह्या संवसारान आयलो आनी हो सांजाव तो आवाजाचोच प्रतिबिंब आसा. तेन्ना जो जॉन बाप्तिस्टच्या आवयच्या पोटान जो आवाज येयल्लो, बायन उडी मारलेलो, तोच आवाज आयज सगळे लोक, गोंयचे लोक, ह्या देशाचे क्रिश्चन सगळे लोक बायन उडी मारून हो सांजाव मनयता. ह्या सांजावाक मोठें म्हत्व आसा. आता मोठें म्हत्व कशें? देवाचो पूत जल्माक येवपाचो आसा ही मॅसेज घेवन देवानूच हो जो संत आसा जॉन बाप्तिस्ट हेका ह्या धर्तीर धाडलेलो. सो प्रत्येक मॅसेज, प्रत्येक जी घडणूक आमच्या भितर घडल्या ही मॅसेज आमकां दाखयता. म्हणून आयज हात जोडून हांव सगळे क्रिस्तांव बांदवा कडेन मागता, जी देवान मॅसेजी दिल्ल्यो आमकां, जी देवान शिकवण दिल्ली आमकां, ती आमी मानपाक जाय. आमचें ट्रेडिशन, आमची संस्कृती ही फाल्यां क्रिश्चन भावंडांची ही संस्कृती तेंच्यांनी पाळपाक जाय आनी ती तेंच्या भितर अशी दवरपाक जाय की ती केन्नाच सोंपोंक जायना. म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा, हेका खुबशे पारंपारीक म्हत्व आसा. ही परंपरा आमी दवरपाक जाय, आमी कमर्शलायज करपाक जायना. म्हणून म्हाजो मॅसेज आसलेलो की सुरू कशें जालें आनी खंय पासून आयलें. म्हणून आयज ही म्हाजी मॅसेज, ही म्हाजी 2 उतरां सगळ्या गोंयकारांक हांव मागतां. सगळ्यांनी हो सांजाव सारको हॅपिनेसान आनी देवाच्या आर्गान करचो आनी देवा कडेन मागचें आमचें गोंय अशेंच सांबाळून दवरचें. आनी ह्या गोंयान भाविचारां म्हणजे जे आमचे भावार्थ आसा, जे हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन भावार्थ, तांकां सांबाळून दवरचें. हेजें एक कारण दिता हांव. आमच्या देशाचो रंग, झेंड्याचो रंग 3 भाशेचो आसा. तुमी सगळे जाण जाणा. ह्या मॅसेजीन मुद्दम हांव एड करता. ह्या देशाचो जो झेंडा आसा तेजो 3 रंग, वयर भगवो, मदीं धवो आनी सकयल हिरवो. रायट? ऑरेंज, व्हायट अँड ग्रीन. आता भगवो हो आमचो, धवो रंग हो आमच्या क्रिस्तांव बांदवांचो आनी हिरवो जो रंग आसा पळय हो आमच्या मुस्लीम बांदवांचो. आयज हांव सांगूंक सोदतां, ह्या देशान हे 3 रंग 3 लोकांक बांदून दवरच्या खातीर हो झेंडा केल्लो. हेतूंतलो एक सुद्दां जर रंग गेलो, देशाचो झेंडेची जी स्वाभिमान आसा, आयज म्हाका अभिमान आसा म्हाज्या देशाच्या झेंडाचो, तो अभिमान खंय उरचो ना. त्या देवान हें जग केलां. त्या देवान तेन्ना जल्माक येवन ज्यो मॅसेजी दिल्ल्यो, ह्या देवान तेन्ना आमकां सांगलेलें, आयज आमी जुळलेले आसा एकामेकाक. हे जोडणें अशें घट जावपाक जाय. व्हडलो जर कोण येयलो
तरी तोडपाक शकोंक जायना. म्हणून आमच्या गोंया आमी वांगडा रावपाक जाय. आमच्या गोंयान जे आमी करतले, आमचो कल्चर आसतलो तो आमी आमच्याच ट्रेडिशनान करपाक जाय. कोण सांगता म्हणून ताका भायर व्हरपाक जायना, किंवा हो म्हाजो ट्रेडिशन न्हू, वो खंय तरी दुसऱ्याचो ट्रेडिशन, अशी मॅसेज सुद्दां वचोंक जायना. जे दिसा हें जातलें पळय ते दिसा सगळें सारकें जातलें. हेजें कारण सांगता हांव. आयज जी क्रिश्चन धर्मान जी नवी लग्न जालेलीं आसा ती खंय वजें हाडटात. आमच्या हिंदू धर्मान बी वजें हाडटात. खंय ना खंय हे सगळी जी प्रथा आसा पळय आमकां एकूच शिकयता, खंय तरी टायम वयर सकयल आसता. ही जर बारीक गजाल आमी समजली तर जेजू, राम आनी अल्ला हेज्या भितर कोणाकूच डिफरंट दिसचो ना. जसो जितको महत्व रामाक आसा तितकोच महत्व जेजूक आसा आनी तितकोच महत्व अल्लाक आसा. हें आमी सगळ्यांनी समजून घेवपाक जाय. म्हणून आयज लास्ट वयता सांगता, हे फेस्त हे जे सांजाव आसा सुखान, संविधानान आनी सेफली मनयात. देव बरें करूं. सर म्हजो क्वेश्चन हा, जो सांजाव जो आसा तो गोंयचो ट्रेडिशनल? हय, देशाचो ट्रेडिशनल, गोंयचो न्ही. ह्या देशाचो सोड, ह्या संवसाराचो ट्रेडिशनल. पण आयच्या तारखेन गव्हर्मेंट एक इव्हेंट कसो सेलिब्रेट करता आणि खंयसर तरी एक रेव्हेन्यू एकठी करतात, ते तुम्ही कशें? हांव म्हणटा कितें, आमची जी संस्कृती आसा पळय, हांवें आत्तां म्हटलें न्ही, आमी संस्कृती सारकी मनोवपाक जाय. खंय तरी कोणाक चान्स किंवा कोणाक दुसऱ्या भाशेन करपाक संदी दिवपाक जायना. जे दिसा कमर्शियल जाता पळय ते दिसा आमच्या संस्कृतीचो खंय तरी नाश जाता. ते दिसा संस्कृती खंय तरी काबार जाता. आनी आमची जी भुरगीं आसा, येणारी फुडली पिळगी आसा, ताका आमच्या संस्कृतीचो भान उडाना. म्हणजे ते मागीर आमच्या संस्कृतीक रेस्पेक्ट दिना. आयज हेंच चल्लेलें आसा. म्हणून हांव लोकां कडेन मागता न्ही, हांव सरकारा कडेन कांय मागना, हांव म्हाज्या लोकां कडेन मागता. आत्तां हांवें म्हटलें भगवो, धवो आनी हिरवो हो कलर ना जाल्यार आमचो झेंडा जावंक शकना. म्हणजेच हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिश्चन ना जाल्यार हो देश जावंक शकना. तर हेंची जी ट्रेडिशनां आसा पळय, हेंची जी संस्कृती आसा पळय, ह्यो संस्कृती म्हणून आमी मनोवया. व्हडल्यांनी जर येवन सांगलें इव्हेंट करया, तो आमी करया नाका. इव्हेंट सदांच जातलो. संस्कृती जी येता पळय ती देवाची बरी मॅसेज घेवन येता. जे दिसा आमी बरी मॅसेज लोकांक दितले, आमकां कितें तरी बरें इन रिटर्न येतलें. ना जाल्यार हें गोंय आहा पळय, हें गोंयान बरी मॅसेजी, बऱ्यो संस्कृती खंय उरच्योच ना, सगळे इव्हेंटूच जावन पडटले. हेज्या खातीर म्हाजो मॅसेज आशिल्लो आयच्या दिसा, देवान बरें केल्लें खंय. तो डेजर्टान रावतालो, ग्रास हॉपर आनी मोव खावन रावतालो. देवान जी मॅसेज दिली पळय की बाबा हय तुमकां तुमचो देव येवपाचो आसा, अशें आयकता खंय जेजूचे बालदीन जॉन दी बाप्तिस्ट म्हणटा पळय ह्या संतान केलें. आयज खुबश्यो गजाली लोक विसरलेले आसा. हांव तांकां उगडास करून दिता देवाची मॅसेज कितें आशिल्ली आनी आयज घडटा कितें तें. सो आमी हें ट्रेडिशन सदांच वाचोवया. देव बरें करूं.